सोम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं घोटी समालो आमकां मरीत आनी जल्मलो पावसला जगात आनी खूब सुसले ताका कुसार सोडलो तो मेलो आनी ताका लिखी दिलो तो मेल्या मदीं देंवलो तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गात चडलो स्वर्गदेवान देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तांची जिव्या मेलेल्यांची मुशी करून येतलो सत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सरी भक्तांचो एकठाण पातक्यांचे मोक्षणी उडीचें जेवणपण सासणेचें जिवीत आमेन. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. नमन मरे कृपेन भरलेली सगळी स्पोर्ट जाता उस्त्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझा पूजी जाव. नमन मरे कृपेन भरलेली सगळी स्पोर्ट जाता उस्त्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझा पूजी जाव. नमन मरे कृपेन भरलेली सगळी स्पोर्ट जाता उस्त्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझा पूजी जाव. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. भाग्यवान सेवाचो तेस पयलो नियाळ भाग्यवान सेवाचा तू मानवली देव बिरारीच्या गोडाब्यान जल्मलोय आमचे गोडाबे बापाच्या मोगान बोर. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. भाग्यवान सेवाचा तू जेजू सूर्याचो उजवाड पडसो लायताय. भाग्यवान सेवाचा तू जेजू सूर्याचो उजवाड पडसो लायताय. भाग्यवान सेवाचा तू जेजू सूर्याचो उजवाड पडसो लायताय. बाबा भयणीनो तुमकां सगळ्याक आमच्या गोंयच्या पात्रोनाच्या नोवेनाच्या मिसाक येवकार. सांत जोसेफास आमच्या कुटुंबाचो सांबाळणार देवाची काकुळतीची हातयार ताची देखी भूक वावरुया आनी ताचे मजतीक आमकां देवाची कृपा आनी बोल फावो जावंक मागुया. आयच्या दिसा आमचो विशय सांत जोसेफास आनी क्रिस्ती बोगसोणे सगळीं उबी रावून मिसाक सुरवात दिवया. गीत गावून तुमच्या हात पानार देवा मुखार उबो रावच्या. आयचे मिसाचे इतिहासान दिला जोसेफासाचे विनवणेन गिनवा शिमोनान हेनरी आनी एग्नेस फेर्नांडीस नागवा हे फिरको जिंकली. तांचेर
आनी तांच्या कुटुंबाचेर बायकेऊन जुसेवाजाची विनवणी देवाचो पोट आशिर्वाद ह्या मिसांतल्यान मागुया. आज आमचे मदें रोमारिया घेवन आयल्या केपेंचो वारात आनी ह्या वारांत आसात त्यो फिरगोजो ह्यो आंबावली, शांदोर, माकासाना, पारोडा, केपें, सांजे de Arial, तिलामोला. आयच्या मिसार मुख्य येजमान फादर डॉमिनिक फादर आर्वीन हाच्या फुडारीपणाखाल मिसांत बरे भाशेन वांटो घेवंक ती आमकां फुडारीपण दितली. तशेंच आमचे मदें आनी एक रोमारी आसा इस्कॉलाच्या भुरग्यांची 10th स्टँडर्ड स्टुडंट्स ऑफ विद्या विहार हाय स्कूल ताना करताली. We also welcome them along with their teaching and non-teaching staff. ह्या आमच्या सगळ्या पाद्री भावांक आमी माये मोगाचो येवकार दिता, तुमकांय स्वागत करता आनी किरीत भाशेन केपें वारादांतल्या दर एके फिरगोजेचेर आनी दर एका कुटुंबाचेर बायगेऊन जुसेवाजाचे विनवणेन देवाचो उपोट आशिर्वाद मागता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकूच तुमचे सोबे आसूं. चूक करप मनशाक आनी बॉक्सांनी घेवप देवीक. आमी सगळीं कांय फावटी ल्हान व्हड चुकीक सांपडटा. आमच्यो चुकी देवा वो पेड्या संबंदी जावं येतात. आयचे विशय आमकां क्रिस्ती बॉक्सणे दिवंक आनी घेवंक आपयता. सांज जुसेवाजान आपणाक वायट केल्ल्यांक वायटान फारीक करूंक ना, पूण उदारपणान बॉक्सणे वाडटे. सांगतात ताका व्हडल्यो चुकी नासल्यो, पूण ल्हान ल्हान चूक घडली जाल्यार देवा पेड्याचे बॉक्सणे जोडून घेतालो. आमच्या जिवितांत चुकता हांव तेन्ना दुसऱ्याचे बॉक्सणे मागूंक आनी चुकलोनी बॉक्सणे मागूंक येतात तेन्ना उदारपणान बॉक्सणे वांटूंक सांज जुसे वाजाक फुडें घालून ह्या मिसान मागुया. मोगाच्या भावा भयणो, आमचे खातीर आमच्या पाथ्या खातीर मरून धाडलो. आमी कांय न्ही करून देवाक बॉक्सणे मागता, सगळे म्हाका बोगोस, पूण दुसऱ्याक बोगसूंक म्हाका आवड लागता. त्या वेळार सगळ्या पातकांची दूख धरून देवाचें आनी एकामेकाचें बॉक्सणे मागुया. हांव पातकी स्वर्ग दिला देवाक आनी तुमकां भाव दिलो. म्हजो बिना उचारून सांगता, मनान चिंतून कान उचारून वायट करून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बरो अपराध. रातचो नव्यो सुद्दां जापवार मरे सगळ्या लोकांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भाव दिलो. म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेला देव आमची काकूट करूं, आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. Please
लेखा आमच्या बागेव तुझे वाजाचे देखील आणि मुनियारपणा वरवीं तुवें तुझे पवित्र सभेक आजियाच्या सीमापर्यंत परजळायली. तुझ्या चाकरा तुझे देवीक उतर परगटलेले आणि सर्गीच्या संस्कारांनी पोसले तुझे पोरजेचेर दीस घाल. ताचे मोजूतीन आमचो भावार्थ ओदीक ओदीक वाडय आणि शुभ वर्तमानाची विश्वासी साक्षीदारां आमकां कर. आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजभोग दिता देवा सासणाच्या सस्त्यान. गांवाचे पयले चिटीवेले वाचप. प्रितीच्यानो, आमी आयकलां आनी तुमकां परगट करता तो जेजूचो संदेश हो. देव म्हणल्यार उजवाड आनी ताचे सवे कसलोच काळोख ना. काळोखांत आमी चलता आसतना देवाच्या एकचारांत आमी आसा म्हूण आमी सांगलें जाल्यार सगळें आमचें जिवीत पोटकिरें. कित्याक स्वता प्रमाणे आमी जेयना. पूण जसो देव उजवाडांत आसा तशी आमी उजवाडांत चलता जाल्यार एकामेकाच्या एकचारांत आमी आसा आनी ताच्या पुता जेजूचें रगत सगळ्या पातकांतली आमकां शुद्ध निर्मळ करता. आमकां पातक ना अशें आमी म्हणलें जाल्यार आमी आमकांच फटयता आनी आमचे सवे आनी स्तोत ना. पूण आमची पातकां आमी अडकून घेता जाल्यार देव आमची पातकां बक्षिता आनी सगळ्या खोटेपणांतली आमकां नितळ करता. कित्याक तो विश्वासी आनी प्रमाणीक. आमी कधीच पातक करिना अशें आमी म्हणलें जाल्यार आमी ताका पोटकिरो करता आनी ताचें उतर आमचे सवे ना जाता. म्हज्या सुपुल्ल्या भुरग्यांनो, तुमी पातक करचें न्हय म्हूण हांव हें तुमकां बरयतां. पूण कोणूय पातकांत पडलो जाल्यार बापा मुखार आमचे खातीर विनोदी करतलो आमकां एकलो शाराती आसा. तो प्रमाणीक जेजू क्रिस्त तो एकलोच आमची पातकां नाटक करता ती बोली आमचीच न्हय बगर आख्या संवसाराची. देवाचें उतरें. हे देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावंदी गीत गावून तुमच्या हात पानार बापा म्हज्या प्रितीच्या.